प्रितीच्या बाबा भयणांनो, सांडलोल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारकेले आमी गुवणी जावचे असो ल्हानसो विशय धरून आमी थोडक्यान देवाच्या उतराची मोडणी करूंक वेता तेन्ना आमच्या सैमान आमी पळयता सांडला कोण आनी आमचे रोखडेंच नदर आमचे बोट वेता जो किरमिदोर जाणें खून केला, जो चोर नागवणो लोकांक चोरूंक भोंवता, लोकांचे पयशे आपल्या अकावंटाचेर घालता, तो सांडला. ताच्या भायर सांडप आसा आनीक हाची जाणविकाय आमी घेवची देखून आयचो सेवाधर्म आमी देवाशी पावचे म्हूण बेगिवंत फ्रांसीस शेवेराचे विनोनेन आमी देवाक मेळ्ळुली जावची म्हूण सेवाधर्म आमकां उस्कायता. देखून अशी एक धाकटीशी गजाल, एक साधू आसलो खंय, हे साधून 10 फामिली सिलेक्ट केल्यो, बऱ्यो फामिली, आनीक हे फामिलीन एका आश्रमान वचून 10 दीस सारूंक जाय हें ताणें तांकां सांगून थंयसर व्हेले. आनी थंयसर पावना फुडें इन्स्ट्रक्शन्स दिली, तुमचो लिडर एकलो जे फामिलीन पिवन कसो काम करता तो तुमचो लिडर, तो तुमकां आतां गायड करतलो ह्या 10 दिसांक, कितें इन्स्ट्रक्शन दिवंक जाय तो दितलो. सो 10 फामिलींतली एक फामिलींतलो उडील बापूय जो पिवनाचो वावर करतालो तो तांचो उडील जालो. दुसरें, कोणेच मोबायल उजार करूंक जायना, मोबायल काडून घेतले आनी कशी बारीकसाण त्या मनशाच्या ताब्यान करून साधू गेलो. 10 दीस तांणी सारूंक जाय. दुसऱ्या हाताकाल तांतले 2 जाण जात कात मांडपी तांणी म्हळें आमी व्हडले जातीचे आनी ह्या पिवण्याच्या हाताकाल आमी रावचे. 2 दिसांनी सोडून एका हॉटेलान गेले, हॉटेल लागसारूच. तांतले 2 फामिलींनी म्हळें, तांची भुरगीं सोतावंक लागलीं, मामी मोबायल नासतना आमचे लागीं रावंक जायना, मोबायल जाय. देखून 2 फामिली भुरग्यांक घेवन हॉटेलान गेली. आनीक 2 फामील तांणी गजाल केली आनी म्हळें ह्या आश्रमांत मेवता कितें, सकाळीं 1 बनाना, दनपारां इल्लीशी दाळ, रातचो इल्लोसो सूप, असलें आमी खावन येयल्ले न्हय, आमी बरी पार्टी करून आयिल्ले, बरें जेवन आयिल्ले. त्यो 2 फामिली भायर सरून हॉटेलान गेल्यो. आनीक एक फामील भायर सरली, कित्याक तो सदांच आपल्या वाठारांत लायमलायटीन जेवपी, लिडर कसो वावर करपी, तो कोणाच्या हाताखाल जियलो म्हूण ना. आनीक आयज ह्या पिवनाच्या हाताखाल पडला देखून ताका सोंसना जाली, आपली फामिलीक घेतलो, तो गेलो. अशें मोगाळ बाबा भयणांनो, एक फामील बाय सरत गेली आनीक निमाण्यो 2 फामिली उरल्यो. एक पिवनाची फामील आनीक एक दुसरी फामील जाचे विशीं दुसऱ्यांनी म्हळें आरे तूं येनाय आमच्या हॉटेलांत. आनी ताणें म्हणलें खंय हॉटेलांत तुमकां म्हारग पडटलीं. आनी ताणें म्हणलें खंय ओ पिची हाज्या लागीं कांय ना म्हूण ताका सांडून गेली. साधू आयलो 10 दिसांनी आनी ताणें पळयलीं आनी ताणें म्हळें हे लोकांक शिकयतना जाणात मोगाळ बाबा भयणांनो, सांडलोलो मनीस, चोर किरमिदोर नागवणो जाका सगळीं बोट दाखयतात ताका खबर आसा आपण सांडला म्हणून. आनीक जायतीं मनशां आसात जीं सांडल्यांत. कित्यान सांडल्यांत? आपले कास्ट मानून घेवन सांडल्यांत. जीं दुसऱ्यांक किकोन कोत्तात तीं मोबायलाचे गुलाम जावन, सोशल मिडियाचे गुलाम जावन सांडल्यांत तीं. सॉफिस्टिकेटेड लायफ सोदून भोंवून सांडल्यांत तीं. जेवणा खाणांक गुल जावन सांडल्यांत तीं. हांवूच सदांच वयले पावण्यार आसचो आनी हांवें जुट्टी चलोवची अशें म्हणून सांडल्यांत तीं.
जाणात गंमत कितें ती तांचे बाबड्यांचे चुचुरे त्या चोरांक नागोण्यांक किरमिदारांक खबर आसा आपूण सांडला म्हणून. हांकां बाबडे खबर ना आपूण सांडला म्हणून. साधू म्हणटा सगले परजेक सांगून. जाणात गंमत कितें ती तांकां खबर आसा आपूण सांडला म्हणून, हांकां खबर ना आपूण सांडलें म्हणून. मोगाळ बाबा पळयना न्हू देखून माथेवाच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां कोर संदेश दिता. कंप्लीट डिटॅचमेंट. आमी सगले सोडचें जशें बागेंत आंद्रेन केलें, जशें फ्रांसीस शावेरान केलें. देवा मोगा पासत सगले सांडलें. आमी म्हजो आत्मो सांडचो न्हय, तो देवांत मेळोवचो हे दिशेन ताचें जिवीत. देखून हो देव टेक्स अस अवे फ्रॉम द इग्नरन्स. जे आमी नेणारपणान जियेता तातूंतलो देव आमकां भायर काडूंक सोदता. जेन्ना चवकशी केली, जीं जाणां भायर गेल्लीं, जीं म्हणटालीं हाचे लागीं घडोना ते हॉटेलान वचपाक, देखून तो म्हणटा थंयसर म्हारग लागतले म्हूण, तांकां मागीर कळ्ळें. कितें कळ्ळें? ते हॉटेलाचो ओनर हो नवो फामील. पिवन आनीक ती दुसरी फामील रावल्या, ती दुसरी फामील त्या हॉटेलाचो ओनर म्हणून मागीर फावे जालें. पिची पिची म्हूण सांडटालीं तीं. देखून देवाक आमी पिची पिची कसो घेतला आनी देवासून आमी पयस गेले. जेन्ना आमकां कळटलें की देव दोनी आनी सगळे ताचे पासत सोडप म्हणल्यार आमची गिरेस्तकाय आमी मेळप, तेन्ना आमी लॉजीक पावतले. कित्याक वेळ घडये आमकां मेळचो ना. देखून वी हॅव टू हम्बली सबमीट आवरसेल्व्स अनटू आवर लॉर्ड, आवर मास्टर. कितें आमकां दिलां तो मागीर पिवनाच्या रुपान देव जायी. म्हाका धाडला ताच्या हाताखाल हे 10 दीस सारूंक हांवें सारूंक जाय. जेजून म्हणला कम फॉलो मी. एट वन्स ही लेफ्ट. देव आयज आमकां म्हणटा कम फॉलो मी. कितलीं जाणां आमी जेजू फाटल्यान झुपूच करून येतल्यो? आमकां जावचें ना. कित्याक जावचें ना? आमी वस्तूंची गुलाम जाल्यांत म्हणून न्हय. कित्याक जावचें ना? आमकां सॉफिस्टिकेटेड लायफ जाय म्हणून न्हय. जावचें ना कित्याक म्हाका खबर ना हांव सांडलां म्हणून. आय डोंट नो दॅट आय एम लॉस्ट. आय किल्ड जीजस. जो म्हाका सोदून काडूंक येता ताका हांवें जिवेशी मारलो. देखून आयच्या भुरग्यांक पातोक म्हणल्यार कितें तें कळना. सगलींच मामा सगलींच दाडा तेच भाशेन जियेतात. आमी ते भाशेन जियेना जाल्यार आमी सांडलेलीं मनशां. somehow some way we kill one who comes to find us in search of us. ताकाच आमी जिवेशी मारता. सगलें थाऱ्यार पडटा. बायगेंत पावलो रोमकारान बरोवन म्हणटा वी हॅव टू कन्फेस एंड बिलीव की देव आमकां सोदून काडटा तेन्ना आमी मेळ्ळोलीं जाता. जर आमी ताचेर विस्वास दवरिना, ताचेशी सोत मानिना, आमी सदांच सांडलोलींच. ग्रेक आनी जुदेव म्हणलेलो ना. सगल्यांक एक देव आनी ह्या देवा खाल सगलीं एका देवाची भुरगीं. जर तर हांव वेगळोचार जाती काती मानून दुसऱ्यांक किकोन करून जर तर भायर वचूंक सोदता तो म्हजो गुन्य. हांव कितलीं सोबीत पावलां तीं. देवाचो शुभ संदेश घेवन येता ती. देव म्हणून कितलीं सोबीत पावलां ती त्या पिवनाची, त्या हॉटेल ओनराची, जे 10 दीस थंयसर मागण्यांत सारल्यांत तांची. देवाक आपलें जिवीत भेटयलां थंय. देखून सगलीं चिंतनां आमच्या काळजा मनांत धरून 3 चिंतनां बाळगुया. पयले सुवातेर आमचो खोल भावार्थ जेजूचेर. ह्या देवा भायर आमकां दिवना. असली कल्पना घेवन फ्रांसीस शावेर ह्याच भावार्थान आमच्या गोंयांत, आमच्या गोराब्यांत, आमच्या कुटुंबांत पावलो. देखून आमी ताका गोंयचो साहेब म्हूण पाचारता. देखून हो भावार्थ आमचो जिवाळ करुया. दुसरे सुवातेर आमी सगलीं सांडल्यो हाची जागृताय निर्माण करुया. की हांव सांडलां म्हूण स्वत मानुया, मानून घेवया.
बेबद्याक विचारीत तूं बेबदो केन्नाच वय म्हणो ना, तूं अल्कोहोलीक ना, तूं एडिक्ट जाला ना, तो न्हयकार आमचें जिवीत मेळून घेवंक आमकां उपकारो ना. आमी सांडल्यांत म्हणून खोलायेन ताजी जाणविकाय भोगून घेवं. आनी तिसरे सुवातेर आमचो गवळी जेजू तो आमकां सगल्यांक सोदता, देखून ताज्या पांयाची आमी मेळ्ळोली जाता, देखून सांडलेली ह्या जिवितांतली बाई सरून देवाक मेळ्ळोली जावंक आमच्या गवळ्याची आमी लोटून येवया.